हांगा येता तो हय प्रोजेक्ट असो सकयल येता ती बॅरेज आसा न्हू जो ब्लॉक करतले ही जी न्हंय तो बॅरेज सकयल येता. ओके. आतां हांगा तेणी कळना आमची स्टडी प्रमाणे की हांगा तेंगेलो पंप स्टेशन येता. हां सो हें उदक तेणी स्टोर करपाचें आनी तें पंप करपाचें आनी व्हरपाचें. ते खणला हय थंय ते पंप कळना पंप स्टेशन स्टेशन. येता. ओके. हय आनी हांगा स्टोर करप स्टोर करपाचें ही एरिया सगळी बुडोवपाची आनी हें स्टोर करपाचें उदक. उदक आडयल्यार बरें न्ही हरशीं तुमी विरोध कित्याक करतात? ना उदक आडयल्या म्हळ्यार कशें हांगा सगळी धडे आसात लोकाल्यो ह्या सायडीन आसा त्या सायडीन आसा दोनी वाटच्यान धडे आसा. कशें आहा हें उदक समज स्टोर करीत रावलें ती फाल्यां धड सगळी कोसळटली आमकां तो भंय आसा. प्लस हांगा 100 मिटराचीं आमगे घरां आसा ह्या सायडीन. कितलीं घरां अशी अफेक्ट जवळ जवळ 500 वयर आसतलीं हे सगळे तिनूय मतदारसंघां धरलीं जाल्यार. लायनीन धरले जाल्यार हय लायनीन धरलीं जाल्यार धडे धरून माडेल धरून मिराबाग आतां न्हंय खंयच्यान फ्लो अशी सकयल फ्लो जाता? आतां ही न्हंय हां दोन्ही सायडीच्यान फ्लो आसा. असो एक कसो? लो टायड हाय टायड आसा. अच्छा. आतां हें उदक जे पळयता तूं आतां हे लो टायड जाता ही सुकती जाता आतां. हें सुकता. बॅकवॉटर टायप आतां- जालें तें हय, आतां. आतां हें उदक हें पळय हांगा पावता उदक वयर हां. इतली उदक वयर लेवल भरता तेजो. म्हणजे बॅकवॉटर जालें हय. सो आतां हें खंय उरलें म्हाजी मातशी वो GPS रोड- चेंज जालो हांगा देवला तुजो. सो हेवटेन कितें उरलें आतां? वो सावड्ड्या गेलो डायरेक्ट वो कुट्टाळे. वो कुट्टाळे उरले. असो तूं ह्या न्हंयच्यान तूं बोट घेवन स्ट्रेट गेलो डायरेक्ट कुट्टाळे तूं. ओके. आनी ताका फाटो ना ही मेन रिवर जुवारीची. तुम्ही पळयतात GNH.